आराधन तुका सौम्या जेजू, आराधन तुका मोजा जेजू, आराधन तुका सौम्या जेजू, आराधन तुका मोजा जेजू, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका पवित्रत्व्या, आराधन तुका पराक्लिता, आराधन तुका पवित्रत्व्या, आराधन तुका पराक्लिता, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. हालेलुया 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 हालेलुया. मोकाळ भावनो आनी भयणीनो, सोमीन जेजू क्रिस्त ह्या पवित्र सक्रामेंता काल आमच्या मुखार हजर आसा. ताचे समोर आमी सर्व एकठांय जाल्या. थोडो वेळ मौनपणी ताच्यो सांगात आमी बघया. अंतस्करणी ताचो ताळो आमी आयकव्या. ह्या जेजून मोग म्हणल्या बुन्यादी वयर मनशा कुळाचें स्थापन केलें. जावं तो सादो, जावं तो बरो, जावं तो खोटो, हर एका मनशांक ह्या जेजून मोग दिला. कुर्सार आपलें कुडूस समर्पण मोग केल्ल्याचो परिणाम कितें म्हूण आमी हर एकल्यांक ह्या जेजून दाखोवन दिला. आपल्या कडवळांत हांव वाळयल्लें तें रगत आनी उदकच ह्या सोडवणदाराक आमचे वयर आसच्या मोगाचो एक गुर्त जावन आसा. त्या रगतान, त्या उदकान, म्हणजे जेजूच्या मोगान सगळ्या मनशाकुळाची पातकां ह्या जेजून बक्षिल्यांत. मोगांत मनशा मनशा मदलो आनी मनशा देवा मदलो संबंध ह्या जेजून घट केला. जेजूच्या ह्या मोगाक आमी ऋणी जावया. गर्वाचे खावणेंत हांव कुर्सा बऱ्यान जेजून आमी हर एकल्यांचो मोग केला. ताणें आपल्या जिवितांत इतलीं किळकुळां, उणेपण, आकांत, द्वेश, कश्ट, हर एक संगती ह्या मनशांत ताणें भोगल्या रे.
जेसून आपल्या काळजान सुमाळसो तो मोग आपल्या करण्यांनी आपल्या उतरांनी आपल्या तोंडार्थांनी दाखोवच्यात उणो करूंक ना. मोगाचो प्रतिरूप जेसू आम्हा हर एकल्यांचो मोगस्सू घेवन ह्या संवसारांत तो जल्मालो. कश्टांतल्या द्वेषितल्यांक आपणा विशयान नाका जाल्ले उलयतल्यांक हर एकल्यांक ह्या जेसून तसोच मोग वांटला. हा सामका हर एकल्यांक ह्या सक्रामेंता मुखान जेसू म्हणटा ह्या मनशा कुळांत मोगस श्रेश्ठ जावन आसा. जो कोण मोग म्हणल्यार बुन्यादीचेर आपलें जीवन बांदता तो खंडीत जावन ससनांत ह्या ससनाक तो जीव उरतलो. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, खुटाम जेसून दिलें एक महान देणें जावन आसा. कुटुंबांत आसलीं हर एक जावं भाव भयणी आवय बापूय भुरगीं बाळां हें मोगाचें प्रतिरूप जावन आसात. जर आमच्या कुटुंबांत मोग आसा तर मोगाच्या बुन्यादीचेर आमचें कुटाम बांदलां तर खंडीत जावनी तें कुटाम खंयचें सुवारें वादळ उठल्यार खडपार बांदल्या त्या घरा बरें शाश्वत उरतलें. जर आमच्या कुटुंबांत मोग ना तर खंडीत जावनी दीस वेतना आमच्या कुटुंबांतल्या सांद्या मदें संबंद तुटोन येता. उपरांत आमच्या कुटुंबा आनी देवा मदें संबंद तुटोन येता. वारें वादळ उठोन रेवेर बांदल्या त्या घरा बरी आमचे कुटाम नास जाता. खंडीत जावन आमी हर एकली बागी मोगाचें न्हू. एक बरें मोगाचें शांत समाधानाचें एकामेकाक सोसून व्हरचें आदरसून सुजातसून व्हरचें कुटाम देवान आम्हा हर एकल्यांक फावो केला. तर जेसूक आमी अर्गां पाठोवया. ताचो मोग आमी नियाळया. आमच्या कुटुंबांत जावं आमच्या आवय जावं आमच्या बापय भाव भयणी भुरग्यां बाळां मुखांत जेसून आमचो मोग केला. आमच्या हर एका कश्टांत उणेपणांत जेसून आपले हात धुवन बगर आम्हा हर एकल्यांक आपल्या काळजांत उमळटा त्या मोगान ताणें वेंगलां. काळजांत आमची त्या जेजूक स्तुती करया. उक्त्या मनान कशें जेजून कुर्सातान आमकां म्हळें की तुजो हांव मोग करता. आमी ह्या धरणीर रावून जेजूक म्हणया हांव तुजो मोग करता. तुजो मोग नियाळटा जेजू. सदां काल जावं म्हज्या कश्टांत जावं म्हज्या संतोशांत जावं म्हज्या आटाविट्यांनी जावं ह्या मारेकार पिडे वेळार हांव तुजो मोग नियाळटा जेजू. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता. आतां आनी सदां तुज्या पांया तळा रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना. तुज्या पांया तळा रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना. वय मोगाचें न्हू.
आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया कित्याक तो बरो असो मोग ससनाक बाळटा म्हणटा किर्तनकार मनशाक रसल्या घडयेतावन ताका संपूर्ण सोडवून दिल्ल्या घडये पर्यंतली ती घडितां आमी आमच्या जिवितांत नियाळ्ळी तर पयल्यान मोगा खातीर देवान मनशा कुळाक आपल्याचो सारकेसो सुरूपायसो जावन रचलो त्याच मनशाक भुमी वायकुटांत रावंक अवकाश करून दिलो इजिप्तांत त्याच मनशा कुळाक गुलामपणांतले राखून व्हेले बासायल्या गांवाचेर वाटेर आरण्यांत मान्ना खावन दिवन हर एकल्यांक ताणें बसलें खडपाचें उदक तशेंच निमाणें दुदान आनी मोवान भरल्या गांवांत ताका व्हरून शाबितान पावयलो हो सावन असो मोग देवान पोरण्या सोल्ल्यांत आमा हर एकल्या मनशा कुळा खातीर दाखयलो मोगाचें न्हू आज ताचो सुपूत सोडवंदार जेजू क्रिस्त ह्या उंड्या रुपार आमचे मुखार आसा असो मोग आमी नियाळया तुका हांव अर्गां दिता तुका हांव अर्गां दिता जेजू तुका हांव अर्गां दिता आतां आनी सदां तुज्या पांयां तळा रावतलो तुझे वाटेर हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांयां तळा रावतलो तुझे वाटेर हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसोना मोगाळवान आनी भयणीनो त्याच देवान मुखारून त्याच मनशा कुळाक मनशा परचेक बसयल्ल्या गांवांत तांची देखभाल करूंक निधी करते राय प्रावादी तांकां दिले तांच्या मुखांत ह्या देवान सगळ्या मनशा कुळाची जतन घेतली निमाणे देवान ह्या संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां ताणें दिलो जेजून आपल्या कश्टा मरणा वरवीं आमा हर एका मनशा कुळाक बाचावी दिल्या तो सरकार सोडून वेताना आमकां आन आतां बरी सांडूंक ना पगार ताणें म्हळें एक मोजतदाराक हांव धाडटलो आनी ह्या मोजतदार जाल्ल्या पवित्र आत्म्यान आमच्या जिवितांत कितें केलें बेसांव आनी आशिर्वादांनी आमकां भरलें अशें सगळ्या जिवितांत जल्मातावन अखेर पर्यंत सगळ्या मनशा कुळाच्या ह्या हिस्ट्रींत आमी पळयलां तर देवान आमचो मोग करून आयला त्या देवाक काळजा मनांत हाडून स्तुती करया मोगाचें न्हू तुजी हांव स्तुती करता तुजी हांव स्तुती करता जेजू तुजी हांव स्तुती करता आतां आनी सदां तुज्या पांयां तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांयां तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसोना
Alleluia. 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 Jesus. Alleluia. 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 예수. 아마 खातीर तूं स्वर्गांतल्यान देवून ह्या संवसाराक तूं आयलोय. सात कात धर्म मोसर राग द्वेष सर्व कितें सगळें आसतना हर एका मनशाक आसूं तुवें मोग केलय जेसू. सर्वांची पिडा तुवें दूर केली. हर एकल्याच्या कश्टांत तूं पावलय. हर एका दुखतेल्या या दुखयतल्या मनशाक तुवें बक्षिलय. तूं महान जेसू. आज आमचे मुखार आसाय. आमी तुजो मोग नियाळूंक त्याच मोगांत भागीदार जावंक त्याच मोगाच्या वेंगेंत आमी लिपोवन रावंक आमी आशेता जेसू. आमचेर तूं बिनमत दाखय. आमा हर एकल्यांक तूं पाव. आमा हर एकल्यांच्या जिवितांत तूं येवन राव जेसू. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मोगाचो सुगुर्त जाल्लो हो मोगाचो साक्रामेंत मोगाचो जेसू आमचे मुखार आसा. त्या जेसून आमकां दाखयल्या मोगाक मोल बांदूंक जायना. सगळो संवसार आमी विकल्यार ताच्या मोगाक ताचो मोग आमचे तोंड फारीक करूंक जायना. तितलो आगाध मोग हर एका मनशा कुळा खातीर हर एका जिवी खातीर ताणें जेसून दाखयला. भावांनो आनी भयणीनो, सान फ्रांसीस de सेल अशें म्हणटा, एक थेंबो मोव एक बान शिरक्या प्रास फायद्याचो. कित्याक एक थेंबो मोवांच्या देगेक मुयांची रासस ताका आकर्शण करूंक शकता. तसो मोग मोगाचें न्हू. मोगान आमी हेरांक आपयलें तर, मोगान आमी हेरां कडेन उलयलें तर, मोगान आमी हेरांक एक बरें आमंत्रण दिवन आपल्या घरा आपयलें तर खंडीत जावनी कितल्या जाणांक आमी आकर्शण करूंक शकता. मोगाच्यो आसो आमी दिल्यो तर, मोगान तांकां वेंगून धरलें तर कितलीं जाणां आमच्या मोगांत पडटात. त्याच खातीर मोगाक मोवाक सरी करता सान फ्रांसीस de सेल. मोगाचें न्हू. सान अगस्तीन शिकयता, तुज्या जिवितांत तूं स्वता नितीन संतोशान समाधानान तूं रावंक आशेता तर पयलें मोग कर आनी उपरांत कितेंय कर. मोगान सगळें जिखूंक साज जाता. सान अगस्तीन खोटें जिवन जियेतलो. नाना रितींनी तो जेजू तावन सामर्थ्य तावन पयस रावल्लो जाल्यार आपल्या आवयच्या मागण्या द्वारे जेजूच्या मोगान तो फासलो. जेजूच्या मोगा वरवीं आपलें जिवनच ताणें बदलिलें. जेजू खातीर आपलें जिवन ताणें समर्पण केलें. एक सादारण व्यक्ती जाल्लो. क्रिस्तांव जाल्यार ह्या क्रिस्तांव बरें जियेतलो. एक बरो क्रिस्तांव व्यक्ती जालो. पवित्र सभेचो सांदो जालो. एक याजक जालो. बिस्प जालो. सांत जालो. केवळ देवाच्या मोगा वरवीं, जेजू क्रिस्ताच्या मोगा वरवीं, जेजू क्रिस्ताच्या उतरांचेर पातयल्ले वरवीं, भावार्थ दवरले वरवीं, त्या उतरांत हांव आपल्या जिविताक आकर्शण लाभले वरवीं सर्व ताच्या जिवितांत बदलावण जाली. मोगाचें न्हू. अखंड सकत आसो आमचो सोडवणदार, आमचो देव, आमचो जेजू क्रिस्त खंडीत जावनी. आमी हर एकल्यान त्याच मोगान ताणें आरायलां. आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत तसो मोग बरो न्हमताता. त्या जेजूचें एकच एक उतार जावन आसा आमी हर एकल्यांक. कसो हांवें तुजो मोग केलो तसो तूं पेल्याचो मोग कर. कशें म्हज्या काळजांत हांवें मोग तुमचे खातीर खाली केलो
तुवें तुज्या काळजांतल्यान मोग हेरां खातीर खाली कर. साबारपटी आमी चिंतूंक पुरो. जर आमच्या काळजांतल्यान आमी मोग खाली केल्यार कोण तो मोग भरतलो. जर आमी हेरांक मोग दिल्यार म्हजो मोग करूंक कोण आसात. मोगाचें न्हू, वाळटल्या ह्या बांयंत जर आसा तर कितलें उदक बांयतलें काडल्यार तें बरोवन साचता. जर आमच्या जिवितांत कितलें मोग भोगसाने दायळाय कणवळां आमी हेरांक दाखयली तर खंडीत जावन जेजू जिविताची जर आमच्या काळजांत तो मोग घालून साचता, तो बरोवन सोमता. ते खातीर खंडीत जावन आमी भिवूंचे नाका. कितलोय मोग आमी हेरांक दाखयल्यार मनशा कडल्यान आमकां मोग दाखयना, जेजू आमकां मोग दाखयता. ह्या संदिग्ध कश्टांच्या परिस्थितींत आमी कसो हेरांचो मोग करयेत. कशें आमी जेजून ह्या संवसारार कुर्सा मुखान दाखयलो मोग आमी श्रेश्ठ म्हणून हेरांक कशें आमी दाखयत. जावं खंडीत जावन आमी भियेता जेजू बरी आमकांच आमी समर्पण आमकांच आमी खाली करूंक आमकां सकत मेळना, तितल्यान धैर्य आमचें तेना जाल्यार कसो आमी जेजू बरी हेरांक मोग दाखयत. हेरांच्या कश्टांत आमी पावयेत. कसो क्रिस्तान खावनेतान कुर्सा बऱ्यान आमचो मोग केलो. कसो क्रिस्तचो मोग आमच्या जावं चिंतपान उतरान आपल्या करण्याने आमकां आटापंक असाध्य गे. तसलोच मोगाची थोडी बी आमच्या काळजांत आसात. मोगाचे न्हू, एक बरी करणी करूंक जायना तर एक बरें उलोवंक जायना तर मोगाची उलोवणी आमी हेरांत ते उलोवंक जायना तर एक मोगाची हांसो आमी दिवया. खंडीत जावन त्या हांसण्यांत सकत आसा. हेरांकडे कश्टांत आसले पिड्यांत आसल्या व्यक्तींक आमी वचून एक हांसो दाखयल्यार तांकां निजायक एक 80% तांची पीड आशी दाखोवन जाता. भावन आनी भयणीनो, जेजू क्रिस्ताची आमी पाटलावदारी, जेजू क्रिस्ताची भुरगीं आमी. जेजू क्रिस्तान आमकां मोगांत वागयलां. आपल्या आवय बापाय मुखांत आमी हर एकल्यांचो मोग केला. इतल्या व्हडल्या परिस्थितींत ह्या स्थितीर आमकां हाडलां. आमकां मोग करची आमच्या कुटुंबांत मनशां आसात जाल्यार ह्याच समाजांत ह्याच भुंय वयर मोग आशेवन आसलीं कितलीं जाणां आसात. अनाथ जावन आसलीं भिकारी, कोणीनातलीं घरदार सांडून एक सूर रावतलीं सावारसान आसात. मोगाक तीं आशेवन आसात. आमकां मोग करूंक आवय बापाय भाव भयणी कोणी आसात जाल्यार तांचो मोग कोण करतीत. एक तांचे पयशे नात, ती दुबळी, ती एक सुरी चिंता मोतीन दाडोवन सापारसान तांचो मोग करूंक फाटीं सरतात. मोगाळ भावनाडी भयणीनो, जेजूच्या वाटेन ह्या मेटांनी चल्ली मदर तेरेसा आमी जावया. अनाथांची सेवा तिणें केली. अनाथांक जेजू म्हूण ताणें स्विकार केलें. तांची शुश्रूता केली. तांकां बरेंपण दिलें. मोगूस क्रिस्तांव धर्माचो श्रेश्ठ गूण म्हूण मदर तेरेसान आपल्या जिवितांत दाखोवन दिलें. तर मोगाळ भावनाडी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जेजून आमचे ती दाखयल्या ती मोगाची हर एक घडीत आमी नियाळ्या. आमकां मेळ्ळो तितलो मोग आमी हेरांक दिवंक शकला गे. या आमकां मेळ्ळो तितलो मोग हेरांक मेळ्ळा गे म्हणलें आमच्या जिवितांत आमी निर्णय करया नियाळ्या. ह्या वखदा प्रत्येक जावन क्रिस्तान आमचो खावनेतान कुर्सा पोऱ्यांक आटापूंक जायना तसलो मोग केला. आम्हा हर एकल्यांक ताच्या मोगांत नाणयला. तो मोग ह्या गितां मुखांत नियाळ्या मोगाचे न्हू. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो विसरूंक कोणाक जाय तो मीठ नासलोलो. क्रिस्ताचो मोग तो खावनेतावून कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो. मोगा
मोगाचो संस्कार ताणे मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोगतो सोमी कितलो उदार काकुळतीचे भंडार सर्वांक दिता आदार भोगसूंक सदां तयार रक्ताच्यो झरी वारयल्यो ताणें क्रूसार आमचे पासून दीस रात मागता तो सरकार क्रिस्ताचो मोगतो क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो आटापसो विसरूंक कोणाक जाय तो मीठ मेर नासलोलो क्रिस्ताचो मोगतो खावणेतावन कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोगतो मोगाळ भावन आनी भयणीनो जिसून दाखयल्ल्या धोरण करण्याक आमी कितेंच पाठी दिवंक शकना ते कितले मेळसूंक आमचे तावन जायना तें जावन आसा पयल्यान मोग दुसऱ्यान ताणें दाखयल्लें बोक्सांनी तितलो अपरिमीत तितलो बोगसूंक साथ दिनातलो तितलो चड इतमापान बोक्सांनी जिसून आमकां दाखयलां या दिलां मोगाचेर तितलो व्हरतो जिसू आज आमच्या मुखार आसा मोगाचेर कोलकाताची मदर तेरेसा अशें सांगता दुर्बळ्यांक आमची दाहळ्याची बोगदां नाकात तांकां जाय आमचो मोग आनी आमची मोवाळाई सर्व पिडेक वकात आसा पूण मोग करतली नांत म्हणल्यार पिडेक वकात ना सर्व पिडेक वकात आसा पूण मोग करतली नांत म्हणल्यार पिडेक वकात ना मोगाचें न्हू खंडी सावली मोग करतली ना म्हणली पिड्या संवसारार मस्त कडेन स्प्रेड जाल्या जावं घरांत जावं मार्गार जावं हर एका कडेन आमी पळयता आश्रमांत आपणाचो मोग करतली नांत म्हणून सबार भुरगीं भोव मारतात वडिलां भोव मारतात उतरफळाची वडिलां भोव मारून आसात म्हजो मोग करतली कोणी नांत जावं ल्हान भुरगीं सयती म्हजो मोग करतली कोणी नांत म्हज्या मोगांत पक्षपात दाखयतात आवय बापाय म्हजो मोग करनात भाव भयणी म्हजो मोग करनात ह्या सबार फावटी आवय बापाय म्हणटात म्हजी भुरगीं म्हजी मोग करनात इतलें तांकां बरें वागयलें जाल्यार मोगान वागयल्ल्या प्रतिबळ मोग करनासतना आमकां पयस दवरचें म्हूण आवय बापाय भाव मारून आसात आमकां ल्हान व्हड केल्ली आमच्या उतारपळाच्या आवय बापायंक सबार बडी आमच्या संतोशा खातीर आमच्या क्रिस्तिका खातीर तांकां मोग दिनासतना आश्टान घाल्लें आसा मोगाचें न्हू त्याच खातीर मदर तेरेसा म्हणटा म्हजो मोग करतली नांत म्हणल्यार पिडेक वकात ना भावन आनी भयणी ह्या वेळार प्रत्येक जावन जेजू मुखार आमी आसा त्या भावार्थांत त्या देवबिरांत ताच्या मुखार आमी बसोन आसा ओ जेजू आमचो मोग करतलो मोगाच्यो हांसो आपल्या तोंडार आसलेल्या जेजूच्या त्या मुखा म्हळ्यार रगात वाळोन आसा घाम देंवन आसा जाल्यार तो जेजू आमकां एक मोगाचो हांसो दिवन पळयता तो जेजूच्या मुखा मळ पळोवया मोगाचें न्हू कितल्या जाणांक आमी मोग दिवंक फाटीं सरल्या आज कितले जाण ह्या संवसारार मोगा खातीर आशेवन आसात आज कितले जाण जेजून दाखयल्या त्या पवित्र मोगाची किळकोळां करतात आज कितले जाण मोग म्हणल्यार त्या उतरांचेर खेळोन आसात आज कितले जाणांक मोग म्हणल्यार
त्या उतरां खातीर हेरांचो जीव काडला. मोगा म्हणल्यार उतरांचेर सबार बरें घडलां, सबार खोटें ह्या संवसारार घडलां मोगाचें न्हू. मोग म्हणल्यार त्या उतरांनी आमी हेरांक जिवेशी मारता जाल्यार जेजून मोग म्हणल्या खातीरच आपलोच जीव समर्पण दिलो. ते आमकां आनी जेजूक आसचें ती एक व्यत्यास मोगाचें न्हू. मोग म्हणलें ते शब्द आमी मोतीन दवरन आमच्या मुठी भितर दवरून आमी सबार जाणांक त्या मोग म्हणल्यार शब्दांत हांव कळयता. जाल्यार जेजू तो मोग म्हणलो शब्द आपल्या काळजान दवरून सबारांच्या आत्मे ताणें बचाव केल्यात. सबारां बक्षान त्या मोगा वरवीं ताणें दिलां. भावनांनी भयणीनो, एक मोवाळ्याची एक दाळ्याची करणी आमी हेरांक केल्यार तेंच आमी तांकां दिवचो मोग जावन आसा म्हूण मादर तेरेसा म्हणटा. तर प्रत्येक सावन आज ह्या वेळार आनी ह्या कोरोना ह्या कोविड-19 ह्या पिडे निमती कश्टोंच्या वेळार आमी कसो आमी मोग हेरांचो करया, मोवाळ्याची करणी करया. आमच्या मोगाच्या भावा भयणी खातीर आमी मागया. मुस्तानांनी आमचे कडेन ते सवां मागोंक सांगल्यांत, त्या सवां धाडल्यांत. सर्वांचो उडास आमी काडया मोगाचें न्हू. हर एका मनशाच्या जिवितांत कश्ट पिडा शिडा स्वाभाविक. हर एका मनशाच्या जिवितांत उणेपण स्वाभाविक. हर एका मनशाच्या जिवितांत फातकां करची स्वाभाविक. जाल्यार जेजू आमची फातकां बगसून आसा. जेजून असो म्हणला 7 न्ही 70 फावटी तुवें हेरांक बक्षिचे. जेजून केवळ 7 फावटी म्हूण आमकां सांगोना. चिंतया मोगाचें एखाद्या वेळार जेजून आमकां 7 फावटी सांगलें तर 8वे फावटी आमी फाताक केल्यार खंडीत जावनी आमकां बक्षान येनांगी. या आमी खूब सारी कडेन ह्या जाका कडेन गेल्यार 7 फावटी वचून उपरांत तुजी आवदी मुक्त जाल्या म्हणून ह्या जागान फाटीं धाडूंक साथ जाता की त्याच खातीर म्हळें जेजून 770 फावटी तुवें हेरांक बक्षिचे. तितलो मोग जेजून दाखयला मोगाच्या. तितलो मोग आमी हेरांच करचें म्हूण जेजून सांगलां. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, हेरांचो आमी उडास काडया. जावं आमकां हेरांक बरी करणी करूंक, हेरांक कुमो करूंक, हेरांच्या जिवितांत आपलोच जीव समर्पण दिवंक आमकां साथ दिना तरी हेरां खातीर एक आमच्या बापायक नामान बरें मागया. सबार जाण पिड्यान कोसरून आसा ते. सबार कुटुंबांत जोड्यांक काजारी जोड्यांक भुरग्यांचें धेन येना. सबार काजारी जोड्यां मदें बरें भाव बांदवपण ना. सबार कुटुंबांत पयशांचें जावं बरो, अर्थीक समाजचें जावं बरो, खऱ्या संबंधाचे समस्या जावं बरो आसात. भुरग्यां मदें तशेंच आवय बापा मदें इल्लो मानस्ताप आसा. ह्या आवय बापायन तशें ताच्या वडिलां मदें मानस्ताप आसा. जावं बरो भुरगीं आवय बापाय विदेश जावन चलनात. सबार संगती आमच्या दोळ्यांक दिसतात. सबार संगती आमच्या कानांत आयकलां. सबार संगती हेरांनी आमकां सांगल्यात. सर्वां खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू. सगळे आमचें जिवन, सगळे आमचे कश्ट, आमचे आटाविटे ह्या संवसाराच जेजूक आमी समर्पण दिवया. सगळो संवसार जेजून आपल्या हातान दवरलो. आज ह्या सगळ्या संवसारार कोरोना म्हणली पिडा आसा. सबार जाण कश्टोन आसात.
जेजून उदार मापान आम्हा हर एकल्यांक स्वास सोडूंक वारें दिलां. आज थंयच वारें आमी सोमा काट सेवीन आसतना ह्या स्वास बांदून सबारसान मरण आसात मोगाचे न्हू पिडे निमती. जेजून उदार म्हण दाखयलें जाल्यार तें उदार म्हण आमच्या फायद्याक पडना. कित्या खातीर आज कित्या मनीस स्वास बांदून ह्या उस्वास बांदून कित्याक मनीस मरतात. वारें धर्माचें जेजून दिल्लें, जीव जेजून दिल्लो, सगळें जेजून दिल्लें जाल्यार मनशा जिवितांत कित्याक उणेंपण मोगाचें न्हू. जेजून आमकां सल्म दिल्लो, जेजून आमकां संवसार पळोवंक एक अवकाश दिल्लो. संवसारार सर जबाबदारी करूंक, संवसार बऱ्या तरेन सांबाळूंक आनी आमी संतोशान जियोंक. जाल्यार कित्याक आमच्या जिवितांत कश्ट येतात, कित्याक आमी साबार पडी खोट्या करण्या वरवीं आमी कित्याक दांठोन पडटा, कित्याक देवातान आमी पयस येता. मोगाचें नांव वेळ नियाळ करूंक, हो वेळ प्रत्येक जावन आमचे सर्वस्व जेजूक समर्पण दिवंक. जावं आमच्या कानांनी आयकोवचें, जावं आमच्या तोंडांनी उलोवचें, जावं आमच्या दोळ्यांनी पळोवचें, जावं आमच्या हातांनी करचें, जावं आमच्या पांयांनी आमी चलचें. हर एक संगती कितें जेजूक मान वता तें देवा जेजूक अर्गा, कितें जेजू मान वना तें जेजूक आमी समर्पण दिवया. जावं तें आमचें तें बदलावान, जावं तें आमचें तें बरेंपण, सर तें खोटेपण आमचें तें आसा तें नास जावं दी. आमचें तें आसता तो दुस्मान सैतान आमचे तान पयस वचून दी. जावं आमचें तें राग मोसर द्वेश सगळें स्वार्थ सर्व दमन जावं दी. आकडेक आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत आमच्या कुडींत उराजे तो मोग कित्याक जेजून दाखयलो तो मोग निजायक सगळ्या संवसारांत श्रेश्ठ जावन आसा. तर मोगाळ भाव आनी भयणीनो, आमच्या मुखार आसच्या त्या जेजू मुखार सरपडून नमस्कार करया, ताचे आशिर्वाद आमी घेवया. कोणा सकड मनशांचो उडास आमी काडूंक आसा तांचो उडास काडया. कितें सकड मागोंक आसा तें मागया, जेजू दिता. खऱ्या भावार्थान मागल्यार, खऱ्या बरोवशान मागल्यार, खऱ्या पातयेन मागल्यार जेजू केदेंच ना म्हणना. जेजून सांगलां तूं मागच्या पयल्यान तुका मेळ्ळें म्हणल्यार पातयेन तूं माग खंडीसांनी तुका मेळटलें. साबार पिडेस्त जेजू लागीं आयले. जेजू म्हणलें तुज्या विश्वासान तुज्या भावार्थान तुका बरें केलें. तर मोगाचें न्हू, थोडी वेळ आमी मौन रावया. आमच्या मतींत अशें सर्व उणेंपण जेजूक सांगया. कोण कश्टार आसात, कोण पिडेंत हॉस्पिटलांनी ह्या घरा खटल्यार न्हिदोन आसा तांचो उडास आमी काडया आनी जेजूक तांकां समर्पण दिवया. कोण सकट जेजूक आशेवन आसात, ताची उतरां आयकोंक ताका सेवंक लालेवन आसात, तांकां सर्वांक जेजूच्या पांयां तळा दवरया. साबार जण वडिलां पिडे निमती जेजूक सेवंक, जेजूची उतरां आयकोंक, जेजूच्या साकरी भाग घेवंक तांकां आशा आसल्यार अवकाश मेळना. पिडे निमती तांचो उडास काडया मोगाचें न्हू. हे सक्रामेंताचें आराधन जावं दी ह्या संवसाराच्या सगळ्या मनशा कुळा वयर एक बेसांव, सर्वांची पिडा शिडा गुवन जावं दी. ह्या संवसारार आसचें तें कोरोना पिडा संवसारांतल्यान पयस वचून दी. त्या कोरोना व्हायरसाची भूक असो जेजू थांबोवन दी. साबारांक ताणें ग्रासिला, साबारांचे आटा विटे ताणें केल्यात, साबार जाणांक ह्या व्हायरसान कश्टान घालां. खंडिसावणी जेजू ताची भूक थांबोवन दी. थंय कोरोना व्हायरस ह्या संवसारांतल्यान पाचार जावन वचून दी. आमी हर एकल्यांक सुटका मेळोवन दी. तर आमचें काळीज, आमचें मन
आमचे सर्वस्व जेजूक समर्पण दिवन ताचे बेसांव आमी जोडया. सगलो जेजूक समर्पिता कुशीन हांव ओपसिता. सदांच मोखन ताचेर पातयेव ताचेच थंय हांव जियेता. सर्वच हांव दिता, सर्वच हांव दिता. सगलोच